Headlines brought to you by Panchamruta. फोंडेच्या एमआरएफ कंपनीन 250 ट्रेनी पोस्टांक सिंधुदुर्गान मुलाखती दवरल्या म्हूण विरोधकांचो सरकाराचेर फार. एमआरएफ म्हणटा खबर फटीची, विजय खबर खरी म्हूण पुरावे घेवन मिडिया मुखार. परत बीजेपीन येवंक तयार, हांव बीजेपीक परको न्ही, आदलो मुख्यमंत्री आदलो बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष पार्सेकार उलयलो. मांद्र्या पेडण्या खंय निस्वार्थी उमेदवार जाय. आगशेचे पंच एमी फर्नांडीस अपात्र, पंचायतीच्या फंडाचो गैरवापर, राज्य वेंचणूक आयोगा कडेन केस, टेंडर काडचे आदींच फंड काडून वांटलो म्हूण आरोप. टायगर रिझर्वाची ऑर्द म्हादय आनी कुळे मोलेच्या महावीर अभयारण्यातूय लागू, नवेच न्ही रेनोवेशन, सुदार, रिपेर प्रकल्पांकूय स्टे लागू, हायकोर्टान केलें स्पश्ट. पणजे एका खासगी चवथेक एनसीआरटी सिलेबस, प्रश्नपत्रिका एससीआरटीचीच, सगलो गोंदळ, पालकांक हुस्को, मुख्यमंत्री म्हणटा लक्ष घालता. बिट्स पिलानी कॅम्पसान सोंपिल्ल्या 20 वर्साच्या तरणाट्याच्या मरणा फाटली वेगवेगळी कारणां मुखार, तरणाट्याचे उलटेन ड्रग्साचे अंश सापडल्याचो रिपोर्ट. आनी एकाच दिसाक उत्तर गोंयांत 45 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 104 वनहक्क दाव्यांक मान्यताय. आतां मेरेन सुमार 3000 अर्ज निकालांत, 7500 अर्ज प्रलंबीत.